डेप्युटी सरपंचाचे हजबंड होय. म्हणजे तुम्ही आयज सकाळी हांगासर येयलेले आनी मागीर तुका लोकांनी घेराव केलो आनी तुका विचारलें कितें तुजी मिसीस कित्याक येना काय म्हणून पंचायतीन कित्याक शो कॉज नोटीस सायन करपाक मागीर कितें जालें? ॲक्च्युली कितें आहा हांव आउट ऑफ गोवा म्हणजे एक लगीन आलें तेंचे सोयऱ्याचे भितर लगीन आलें म्हणून आतां कित्याक लगीन आल्यार आमच्या गांवांत आसूं भायर आसूं वचोच पडटा लग्नाक तर वचोकूच जाय. हेजी पयलीं थोडे ते आसली तेन्ना सायनी मारून गेल्ली कोणाचें कितें आहलें ते सायनी मारल्या उपरांत हांव शुक्रारा मातसो लेट पावलो कित्याक हांव लायटीचे डिपार्टमेंट आहलो कोणाची फायल पेंडींग आहली म्हणून ते पळोवपाक गेलो ते सगळे सबमीट करून हांगा येता म्हाका मातसो लेट जालो आनी लेट जातकूच हांगा आमचे मातशें इनकम पेंडींग आहलें तें पळोवपाक विचारपाक आयलो कितें आसा कितें म्हणून. तर येतकूच मागीर हांगा बंद जालें न्हू लेट जालो न्हू तर हांगा बंटी आमचो शिरूर कालो सुलक्षा मॅडम आहले 3 जाणां आहले बंद करतना आनी हांव तो हांगाच्यान घरा गेलो. आतां कशें आहा आयज एक्चुली म्हाका हेंकां रायट हांवें तांकां म्हाजें जें कितें आहा तें तांकां सांगलें ती लग्नाक गेला ती येतली म्हणून पूण म्हाका हांगा घेराव घालून फायदो काय ना न्हू. हांवें सांगलें फाल्यां सेक्युरिटी आसतलो फाल्यां येता तूं सेक्युरिटी सरपंच आसतलो सगळे पंच आसतले तुमचे कितें प्रश्न आहा ते तेंचे कडेन मांडा न्हू. तुमी म्हाका घेराव घालून म्हाजेर आंगार येवन म्हाजी ही लोकांची फायल लायट डिपार्टमेंटाची फायल बिचुली ही काडून घेताली फायलां हितून म्हाका सांगा लोकांची हे पेपर्स फाल्यां हेजे डेमेज म्हाका हांव कोर्टच्यान खंयच्यान तेंचे डॉक्युमेंट परत करतलो टेस्टींग रिपोर्ट हे सगळे म्हाका सांगा आनी हांव इनकम फॉर्म दिवपाक आयल्लो 2 फॉर्मां आहली इनकम ते दिवपाक आयल्लो हांव आनी हे सगळे म्हाज्या हातीनसून फायली काडपाक लागले हांवें दाखयले तांकां बाय मिडिया तेंचे कडेन आसा व्हिडिओ पळया हितून कितें तरी हांवें व्हरता जाल्यार पळया तांकां फक्त डावट आहा की हांव व्हरता म्हणून हांव आतां 8 दीस जाले येवंक नाहलो एक्चुअली 8 दीस हांव येवंकूच ना कित्याक ती पळयताली म्हणून हांव कितें एमर्जन्सी काम आसल्यारूच येता डॉक्युमेंट दिवपाक येता फक्त आनी बाकीचें म्हाजें काम हितून कांय ना. हांव ना मिटिंगाक वचता म्हाजें कांय ना हांव आतां 15 वर्सां जाले सोशल वर्क करता हांव आनी आतांच्यान न्हू पयलींच्यानूच वयता इनकमे फॉर्म भरता म्हाजी ऑफिस आहा वाटेदेवार हांव म्हाजेच वाडाचेर न्हू हांव सगळे वाडाचें काम करता एकूच वाडाचें न्हू बिचोलचे लोक येता म्हाजे कडेन सरवणाचेच खंयचे होण्याचे कितके लोक येता सगळ्यांचें काम करता हांव अशें ना की हांव एकट्याचेंच करता म्हण म्हाजेच वाड्याचें हांव सगळे वाड्याचें काम करता आनी हांव हे 10 वर्सां 10-15 वर्सां जालीं हांव काम करता सोशल वर्क. ते लोक म्हणटाले कितें जेन्ना तेणी तुका विचारलें तुमची मिसीस कित्याक येना तुवें सांगलें खंय तांकां कितें मिसीस हांगासर येता म्हणून पूण ती म्हणटा कितें आजून पासून तुजी मिसीस डेप्युटी सरपंच हे एक्टींग सरपंच जालेल्याक हांगासर पंचायतीन तेणी पावूंच घालूंक ना म्हणून तर तुमी सांगलें म्हणटा कितें ती येता म्हणून तर येताली तुजी मदीं लास्टान गेल्या वीक एकदां ती येला ना म्हणना हांव येवन सायनी कितें जालें सांजच्या टायमाक आयल्ली ती येवन सायनी बिनी मारून गेल्ली तेजे उपरांत ती शुक्रारा परत आउट ऑफ गेली आयज ती येवपाची आहा आयज येतली कित्याक 2 दीस सुटी आहली न्हू कंटिन्यू सॅटर्डे संडे आनी आयज ती पावतली आनी फाल्यां ती पंचायतान आसतली फाल्यां येता म्हणटा फाल्यां 100% येवपाची आहा ती फाल्यां सेक्युरिटी आसतलो सर आमची बायल आसतली सगळे आसतले पूण म्हाका हांगा हाडून फायदो कितें हांव तांकां तेच रिक्वेस्ट करतालो बाबा ती फाल्यां येतली ते म्हणटा विश्वास ना हांव कशें सांगूं शकता विश्वास ना ती फाल्यां सेक्युरिटी आसतलोच न्हू तुमी तांकां फाल्यां सगळ्यांक आसतलेच न्हू तुमी या विचारा न्हू कायद्यान कितें आहा तें म्हाजे कडेन आन्सर कसो आहा. दुसरें तेणी अशें म्हणलें की तुका तेन्ना क्वेशन केलें तेन्ना तेणी म्हणलें की तें डायरेक्टर ऑफ पंचायतीनसान आनी BDOनसान तुमकां सांगलेलें आहा की सायन मारनाका म्हणून मागीर तुमचेर येतलें अशें कित्याक तुमी सांगलेलें आहा हांकां लोकांक सांगलें म्हणजे कशें आमचे 2 तुमी पयले आसतले मिडिया ते 2 जाण गेल्ले आमचे तेंचे कडल्यान ते आमकां कळ्ळां की बाबा तुमकां पंचायताक रायट ना म्हणून कळ्ळें तुमकां रायट ना आनी कितें कायदे ना तुमचो एडवोकेट आसतलो पंचायत एडवोकेट तेंच्यान तुमी हे विचारा आनी तेजे उपरांत तुमी कितें तें तुमचें एक्शन घेया म्हणून तेंच्यांनी सांगलां. आतां सगळे गोश्टी म्हाका खबर ना न्हू हेंचे भितर आतां 7 पंच कितें उलयता तें म्हाका खबर ना हांव कसो सांगूं शकता ते पंच आहा आनी बारीक कामाक तुमी तांकां सांगलेलें डायरेक्टर ऑफ पंचायत हांवें सांगलेलें तांकां की म्हाजे बायलेन म्हाका एकदां सांगलेलें अशें कित्याक आसतात न्हू सगळं आसतात बायले आमलें कितें जालें तुमचें ते म्हणटा ना आमी अशें जालां की कायद्यान तें बसना तरी आमी आमचे जे लिगल एडवायजर आहा तांकां विचारतले आनी तेजे उपरांत तांकां मंगळाराक उतर दितले कितें तें दिवपाचें ना दिवपाचें तें तेंचे कडेन सेक्युरिटी आसतलो न्हू आनी तो सायन मारल्यार दोगांची सायन जाय सेक्युरिटी प्लस सरपंचाची जाय कळ्ळें तुमकां अशें आहा. तर आतां तुका हांगास तूं येयला भितर आतां तुका ते भायर सरपाक दिना तूं तुजें आतां कितें आहा फुडली पळया कशें आहा कायद्यान म्हाका हांगा बसून कांय फायदो ना हांवें तांकां सांगलें फाल्यां सेक्युरिटी आसतलो सरपंच आसतलो सगळे पंचायत लोक आसतले म्हाका जबरदस्ती हांगा बसून म्हाजेर आंगार येवन म्हाजी पेपर पळोवप हें बरें ना न्हू हांव तांकां कांय म्हणूंक ना ते म्हाज्या आंगार येताले म्हाका मारपाकूय पळयताले पूण हांवें तांकां कांय शब्द उलोवंक ना कांय तेंचेर कांय उलोवंक ना हांवें म्हणलें पळय हांव म्हाजें इनकम दिवपाक आयला आनी ही लायट डिपार्टमेंटाची फायल आहा तें हांव दिवपाक वयतलो म्हणून ते म्हणलें म्हाका वचपाक दिना म्हणून हांव हांगा बसला. थँक्यू.